देव बरो दीस दिवन तुमकां हांव सोमेस्तांक मागदलाची मोरी जेजूक सोदता, फोंडांत सोदता, रितो फोंड पूण जेजू थंयसर ना. आज आमी सोदतांव जावं पुरो आनी तिचें दूख उदोडतें जाता आनी ती थंय हांगा सकट कडेन सोदता. खंय आसा जेजू? खंय आसा जेजू? जेजू पुनर्जीवन जालें तिका कळीत ना. पूण जेजू लागींच ती उबो रावल्या रे. जेजू म्हणून वळख तिका कळना. कित्याक तिचे आत्मीक दोळे कुड्डे जावन आसले. थंयसर मरण मात्र ती पळोवन आसली. पुनर्जीवन पण पळोवंक तिका जावंक ना. पूण जेजू विचारता थंयसर, बाये तूं कित्याक रडताय? आनी थंय तिका कळना. तुवें म्हणी जर तर म्हज्या सोम्याक काडलाय जाल्यार म्हाका तूं दाखोवन दी. आनी थंय जेजू म्हणटा, मोरये म्हणून उलो मारतना थंयसर ती वळखाता, जेजूचो ताळो वळखाता आनी थंयसर राब्बोनी मेस्त्री म्हणून ती पोटलून धरचें पळयता. म्हळ्यार तिचें दूख संतोशान बदलता भाव भयणीनो. आनी ती थंयसर साक्ष जावंक पावता. जायत्या जाणां शिसांक वचून पयली ही बरी खबर ती परगटता. जेजू पुनर्जीवन जाल्लें. आज आमी तशेंच भाव भयणीनो रित्या फोंडांत वा थंय हांगा आमी जेजूक सोदतांव जावं पुरो. जेजू खंयसरी मरण पावून थंयच रावलो जेजू न्हय, बगर तो पुनर्जिवंत जाला. पुनर्जीवन जावन जीव जावन बापाच्या उजव्या कुशीक बसला मात्र न्ही, ताच्या आत्म्याक आमकां धाडला. म्हळ्यार तो आमच्या सांगाता आसा. सदांकाळ तो आसा. आमी ताचें नांव उलो मारतनाच तो आमच्या सांगाता आसा. कित्याक ताच्या पवित्र आत्म्याक हांवें स्विकार करीचें. तवळ मात्र म्हजें रुदान संतोशान बदलता. तुमचीं दुखां संतोशान बदलतलीं म्हणून जेजू क्रिस्तान सांगिल्लें तें उतार म्हजे थंय जारी जायचें जाल्यार हांवें जेजूक सोदिचें. खंय सोदिचें? पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक हांवें सोदिचें. आनी त्या जेजू थंय हांव एक जाताना खंडीत तो संतोश, ताचे थंय आसो तो संतोश, समाधान म्हजे थंय स्विकार जाता. आनी तवळ तो पवित्र आत्मो भावार्था वरवीं म्हजे थंय आसतना तो पवित्र आत्मो म्हाका साक्ष जावंक उपयोग करता. मात्र न्ही तें कशें शिसांक तिणें परगट केलें. एक स्त्री जाल्ली, स्त्री जावन आसली अबल ती, जाल्यार ती बरवशान बरोवन बोळान बरोवन तिका धांवूंक जाता. ती थंयसर दुखांत आसली, थंयसर ती पिडा, ती दूख, ती खाण घेवन थंयसर आसली. पूण तिका केदाळ थंयसर साक्ष जावंक जालें. पुनर्जीवन पूण जेजूक तिणें पळयत आसतना आज हांवें तुवें पळयचें जेजूक, पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक. जेजू क्रिस्ताचें मरण हांवें सतमानिचें, तें म्हजें मरण समाधी तो जालो खरें, पूण तो पुनर्जीवन जाला. आनी ताच्या सांगाता हांव पुनर्जीवन जाल्या. म्हाका नवो जीव जेजू क्रिस्तान दिला. आनी आत्म्यांत हांव बापा लागीं आसा म्हणलें आमी समजतना मात्र आमकां ही बरी खबर हेरांकय परगट करूंक जाता. आज मरणा वयर तुका पदवी ना. वय जेजू वयर पदवी सोलोवंक जायना. जेजू वयर मरणाक पदवी सोलोवंक जावंक ना. कित्याक मरणा वयर जीक जेजून जोडल्या. आज तुका आनी म्हाका ताका समजल्ल्या, ताका स्विकार केल्या, जेजूक स्विकार केल्ल्या हर एकल्याक मरण ना, बगर जिवीत आसा. तें सासणीक जिवीत. आमेन.